सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू शियोन शिसांनी विचारलें, स्वर्गराज्यान सगळ्यान व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताचे फुडें ताका उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ले बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गराज्यान तुमी भितर सरचे नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गराज्यान सगळ्यान व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्या कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.